हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज आमी करूया यम्मीसो अंडा मसाला. त्याच्या खातीर हे हांवें घेतला एग्स बरी बॉयल करून आतां आमी घेवया. पळयात हांकां बरो बॉयल येयला आनी ती बरी आतां शिजल्या. आतां आमी गॅसाची फ्लेम ऑफ करून घेवया. आतां आमकां तेजी आउटर स्कीन शेल काडून घेवपाक जाय अशे तरेन. आतां आमकां पॅनान एका तेल घालून घेवया. तेल मातशें तापतकीर तितून आतां आमी घालून घेवया हळदीचो पावडर आनी वांगडाच मिरसांगेचोय बी पावडर घालून आमी घेवया आनी हें बरें मातशें मिक्स करून घेवया. गॅसाची फ्लेम मातशी स्लो दवरुया आनी मागीर घालया हे आमचे बॉयल्ड एग्स म्हणजेच तांतयां ती घालून आमी बरी ते रोस्ट करून घेवया, जेणे करून ताका मसालो बरो लागतलो आनी ताका एक क्रिस्पी लेयरशी जातली तेन्ना आमी ही फ्लेम ऑफ करया. आतां आमी एका सायडीन घेवया हो कांदो आनी टोमाट आनी त्याच पॅनान आतां आमी घालून घेवया एक तेल आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट. ती मातशी सॉटे करया आनी मागीर तितून आमी घालून घेवया हो बारीक चिरलेलो कांदो. तो बरो गोल्डन ब्रावन जायसर आमकां भाजून घेवपा जाय. पळयात गोल्डन ब्रावन बरो फ्राय जाला. मागीर आमी घालून घेवया टोमाट. टोमाटूय आमकां बरें सॉफ्ट जायसर फ्राय करून घेवपाक जाय. पळयात अशे तरेन हे आमचे टोमाटोय बीन सॉफ्ट जाले. आतां आमी घालया हळदीचो पावडर, मिरसांगेचो पावडर आनी इल्लोसो गरम मसालोय बीन वांगडाच आमी घालून घेवया आनी एकदां बरें मिक्स करून घेवया. पळयात ऑयल मातशें रिलीज जाला म्हणटकीर आतां आमी घालया हे धंय आनी तेंय बीन बरें मिक्स करून घेवया आनी घालया चवी पुरतें मीठ आनी एकदां परतूय बरेंशें सगळें मिक्स करून घेवया. आतां आमी घालून घेवया हें उदक घालून जातकीर आमकां मातशें तशेंच दवरपाक जाय. 5 मिनटां शिजोवन घेवपा जाय. पळयात 5 मिनटां जाल्या. आतां तितून आमी घालून घेवया आमची बॉयल जी आमी फ्राय करून घेतलेली ती तांतयां घालून आमी तितून बरें एकदां मिक्स करून घेवया आनी 5 मिनटां बरें ताका मसालो लागसर शिजोवन घेवया. मागीर घेवया आमी ह्यो ग्रीन चिलीज आनी तांकां बऱ्यो गार्निश करुया. तुमकां जाय जाल्यार कोरिएंडर सुद्दां घातल्यार जाता आनी 5 मिनटां दवरून आमचो अंडा मसाला इज रेडी. तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.